मनोहर पर्रीकार संवसाराक अंतरलो. आतां पणजे विधानसभा पोटवेंचणूक जातली. थंय मनोहर पर्रीकाराच्या सरकाराक तेंको दिवपी आनी आतां सावंत सरकाराक तेंको दिवपी गोवा फॉरवर्ड वेंचणूक लडोवपाक फुडें सरला. गोवा फॉरवर्डाचो बाबूश मोन्सेरात पणजेंत पोटवेंचणूक लडटा म्हूण खबर आयल्या. गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय म्हणटा बाबूश तशें उलयला. Your party leader Babush Monserrate has shown his interest to contest in Panjim bypolls. He has informed. What do you have to say? I will see. We will see. Huh? We will see. Let this thing happen. Then we'll check. No, but he has informed you all about it. His interest. He spoke to me the other day. So you'll decide about it. शिरोड्या मगोचो दीपक बाय इलेक्शनाक देविल्ल्यान युतीच्या कोफुसांवांत नवें मोडण. दीपक म्हणटा खूब उशीर जाला, आतां फाटीं सरप कठीण. तुमी कितें फाटीं बीन घेवपाचें कितें केलां? कांय ना. कांय ना न्ही? हय ना म्हणल्यार काल हें जालें न्ही, जाल्ली पूण तें कांय जावं शकना. तुमी तुमचो निर्णय ठाम आसा? आमी फुडें गेल्यात न्ही, आतां फक्त प्रचार बंद आहा, तुका खबर आसा कितें आतां. इतलो फुडें गेला जाल्यार तूं म्हाका विचार करपाक जाय. फक्त आमकां 3 दिसां खातीर विचार मातसो फुडें धुकळा. ताचेर आमी बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष विनयाक गाठलो. विनय म्हणटा दीपकान खंय गडकरीक सांगला तो फाटीं सरता म्हूण, मात बाबूशाचेर तेंडुलकाराचेर नो कमेंट्स. ना अशें म्हटलेलें आसा की बाबूशान ताका ऑलरेडी सांगलेलें आसा his interest of contesting in Panjim bypoll. So तुमचें आतां कोलेशन आसा, कशें जातलें हेजें? No comment on that. Okay, third thing is that सुदिनान म्हटलेलें आसा की शिरोडा बायपोलाचेर एमजीपी सेंट्रल कमिटी 25 तारखेर डिसायड करतली. तुमचें कितें म्हणणें? आजुनूय कॉन्फिडंट आसा तुमी तेजेर? दीपक ढवळीकरान आमच्या प्रभारी आनी नितीन गडकरीक सांगलेला की he will not contest from Shiroda. सांगलेलें आसा. हांगा आसा आमी साक्षी आशिल्ले त्या दिसा आनी तेणें सांगलां फोनाचेर आपल्या कॉन्टेस्ट करिना म्हणून, म्हूण त्या कंडिशनाचेर बाकीच्यो गोश्टी ठरलेल्यो मागीर. हाचेर दीपकाक विचारल्यार तो म्हणटा अशें कांयच जाल्लेंच ना. आपल्याक फाटीं काड म्हूण गडकरी खंय उलयतालो सुदिना कडेन. सुदिनान दीपकाचो फोन काडून लायलो गडकरीच्या कानाक. तेन्ना आपणें गडकरीक सांगलें तें अशें, फाटीं सरपाचेर हांव कसलेंच उतर दिवंक शकना, जें कितें आसा तें सुदिनाक विचार, तो सांगतलो. गडकरी आनी दीपका मदल्या ह्या संभाशणाक विनय कसो साक्षीदार आसूंक शकता काय म्हूण दीपकाचो प्रस्न. हें सगळें पळयल्यार सुदिनाचें खबर ना, मात दीपकाची फाटीं सरपाची तयारी ना इतलें क्लियर. Bureau report, Prudent.